मायमोगाचे येवकार खबरो सांगता जवाहर. सर्वे हेडलाइन्स. परवरीच्या खापरेश्वराक दुसरो जागो दाखोवपी थळावो आमदार राखणदारा परस व्हड. खापरेश्वराच्या भक्तांचो आमदाराक प्रस्न. रस्त्याक लागून खापरेश्वराक दुसरे कडेन व्हरपाक दिवचे नात. सीएमान घेवची दखल मागला परवरेकारांनी. मडगावात तरणाट्याक धल्लो गांजा सयत. तामिळनाडूच्या अरुण गणेशनाक 5 दिसांची पुलीस कस्टडी. गोंय ड्रग्स मुक्त करतले जाल्यार पुलिसांनी मुळा कडेन वचपाची गरज. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. परवरीच्या खापरेश्वराक दुसरो जागो दाखोवपी थळावो आमदार राखणदारा परस व्हड जालो. परवरे खापरेश्वराच्या भक्तांनी आमदाराक प्रश्न केला. रस्त्याक लागून राखणदार असलेल्या खापरेश्वराक दुसरे कडेन व्हरपाक दिवचे नात. आमच्यो श्रद्धा भावना तेतून गुंतल्यात. सीएमान दखल घेवची परवरेकारांनी मागला. राखणदार जे पळय आसात, जागेकार जे पळय आसात, शिमेकार जे पळय आसात, शिमे तेन्ना शिमेकार जे पळय आसात ते हटेन तेवटेन बसनात. तो कितें हो न्ही, तो कुळो न्ही. तुमकां खबर आसतलें आमच्या गांवांत चावडेश्वर म्हूण आसा. हाका खबर आसतलें, हांगा खुबशे जाण आयल्यात. थंय शिमे धाडटात मरे. थंय कोंबे कापतात. सगळे कितें करतात, तांकां मान दितात. राखणदारांक जागेकारांक मान दितात. आतां समज म्हणटा तुमी काडपाक सोदता ते कितें? अरे भावानो आनी भयणानो, आनी हांव खास करून आमदाराकूय सांगता, आनी जे पळय बशिल्ले थंय सरपंच आनी बाकीचे जे कोण बशिल्ले पळय साळकार, सुभाष हळर्णकर, हे लोकांक पुरेपूर खबर आसा की बा तुमी स्थलांतराचो विशय जो पळय आसा तो भायर मारात, काडात तो विशय. परवरी फ्लायओव्हराचे काम चल्लां. मार्गात एक पोन्ने वडाचे झाड आणि राखणदार देव मानतात त्या खापेश्वराची घुमटी आसा. ते झाड आणि घुमटी काडपाचे तयारीत सरकार आसा. सरकाराच्या या निर्णया विरोधात गोंयकारांनी दिल्ली मेरेन कागाळी पावयल्यो. आता परत एक फावट लोकांनी फुडें येवन मुख्यमंत्र्यान हो विशय गंभीरपणान हाताळचो अशें मागलां. पळयात पुराय स्टोरी. हे जे आमचे देवस्थान आहा ते आमकां हांगाच जाय आनी येयल्ल्या वर्सा हो उत्सव आमकां हांगाच करपाक जाय. आता एक्झाम्पल आमदारान म्हटलो आपूण परवरकार म्हटलो म्हणून ताका कोणी तरी जागा दिली आनी तेणी घर बांदले. हेचो अर्थ आमदार हे देव खापरेश्वरा पेक्षा व्हडलो न्हू की तो देव खापरेश्वराक जागा दाखयतलो हांगा व्हरान दवर म्हणून. अशें जावंक शकना. देव खापरेश्वरा पेक्षा व्हडलो आमदार न्हू कोणूच आसूंक शकना देवा फुडें व्हडलो. एक टायम देव तरी माफ करता, पण हे राखणदार म्हणटात, देवकार म्हणटात राखणदार, ते आमच्या सगळ्या परवरकारांक जे कितें आहा ते आपल्या पांया पोटां दवरून सांबाळून घेतात आनी कितलीशींच वर्सां जालीं अशें सांबाळून घेतात. आमचो खापरेश्वर देव हा लास्ट टायमी हांवें हे सांगलेलें की आमचो खापरेश्वर देव हा हो बोडगेश्वराक मेळपाक वयता आनी तो शांतीनगरांच्या हांगा रिटर्न येता. हे आमकां कित्याक खबर आहा? हांव विचारतलें. तांकां मेळोन तेंच्यांनी उलयले, पूण हांगासर तेंच्यांनी आमकां खंय सांगलें की ग्रीन सिग्नल दिलें, पूण हांगासर हांव नको. थोड्यांच्या पोटान कितें जळटा हांगा वडाचें देवस्थान, हांव पळयता म्हणून जळटा हांव नको. ताका कोणाक थोड्यांक दिसता, थोड्यांक आजूनय सांगता फ्रेंड्स मार्केटाक, थोड्यांक दिसता हें वडाचें खापरेश्वर देवस्थान आहा, कोणाक सांबाळपाचें आहा. अवश्य हांव बूक जो आहा आनी नांव जो आहा करता आनी पांया कडेन पांय पडून फुडें वयता. पण अवश्य जाल्यार पळया हांगसर आनी खंय देवस्थान गेलें जाल्यार हांव नको. हांव प्रसाद घेवन प्रसाद घेता, म्हाका थंय धाडून घातलो राखण देवतेच्या स्थानातून तो व्हरून दवरता तूं पळयता म्हणून. रिलोकेट कशें करूं शकता आनी कशें काडूं शकता. आनी जो आमदार आहा तो परवरकार न्हू, तो परवरी येवन जन्माक येवन ना. तो हांगा येवन तेणी वोटीक मात करून फक्त इलेक्शनां लडयल्या तेणी, लोकांची समस्या सॉल्व करूंक ना तेणी. आनी हे झाड न्हू ताका वाचोवपाक जाता, पूण ताका वाचोवपाचें ना, ताका काडूंकूच जाय झाड. तें आमी पॉलिटिक्स करूंक ना हांगा. आनी जो आमचो रोहन खटे हांगा येयला तो परवरकार न्हू, ताका परवरचें कितेंच खबर ना. तुमच्या कडेन खेळ खेळलो वयता? खेळ खेळटा तो, खेळ खेळटा. हो वड आणि देवाचे पेड गरजे भायर वडोवपाक सोदतात. ते वाटाव येता अशें थळाव्यांचेंच म्हणणें अशें न्हय. गोंयभरच्या एक्टिविस्टांनी, पर्यावरण मोगींनी आनी भाविकांनी येवन तेंच सांगलें. आयज गोंयचो खापो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकारूय परवरकारांच्या सांगातान आयलो आनी ताणें थेट रोहन खंवटेकच आव्हान दिलें. कितें तें आयकात. माझ्या वांगडा इन्स्पेक्शन करपाक यो कंपनीर आमी गेल्ले. एक सुद्धा पान येयला जागे म्हाका कापासतात चल 5 का 10 लाख मोडला तेजेर.
ते परत रिटर्न घेवपाक जाय कोणाचेर मोडला तेजेर ह्या लोकांनी तुम्ही वोट काडटा म्हण सांगता तेजी पाळां कितली व्हडली आहा रे तुझे एक बोट कट केले रोहन खंवटेचे न्हू एक बोट कट केल्यानी उबो रावपाक आनी सारको चलपाक जावपाना पांचातले एकूच बोट कट कर आनी तूं म्हणटा की इतली पाळां कट करून तो उबो रावतलो म्हणून फकाणां गेल्ली हा ही फकाणां करपाची बंद करा बहुजन समाजाचे देवस्थान कोण खबर आहा सगळ्यात पयलीं शिमावयला राखणदार अभिमानान म्हणटा आमी आणि हे आमचे हिंदुत्व हे तुमचे फेक हिंदुत्व आमकां सांगनाका लक्षात घ्या तोंडान जेन्ना जेन्ना तुमच्या देवस्थानाचे येतले न्ही तुमच्या फाटीक लागतलो आमकां खतरा जो आहा पळय खत्रे में म्हणटा मरे आमी खत्रे में आहा पळय हे लोकल आमदारां कडल्यान जेनिटो जो मनीस भोंवता तो कलंगूटकर म्हणून माझे घर इलिगल म्हणून थंयसर धाडलो थंयसर बापयान त्या कितें आनी हेंकां शिकयलें नाय सारको ओरवण कोणी धाडटाले सारके शिकोवन धाड त्या टायमाचेर कितें जालें त्या टायमाचेर तेणी धाडलो तो खरो ऑरेंज घर रामा काणकोणकरांचे इलिगल बाबड्याचे ते शिरोडकाराक फोंडान घेतलो तो माझे घर इलिगल आनी काणकोणाचें इलिगल तो हांव सांगूंक सोदता हे तुजे कडेन स्टडी जायना ही सारकी स्टडी जायना न्हू जाल्यार आमकां विचार आमी येता आमी सांगता शिकयता तुका एबीसी खेळ अरे इंग्लीश वाले अरे बाबा कोंकणीन उलय ते असेंब्लीन तुजे फुटींग पण आहा पळय ती सगळ्यांक कळयली आहा मनोहर पर्रीकराक कॉपी मारून पेपर हालयता असो ते तुजे कडेन जमपाना हे तुजे कडेन जमपाचें ना तुका एकूच गजाल सांगूंक सोदता तुजें कितें करता पळय सगळे लोक दोळ्या मुखार तुमचे पळयता रोहन खंवटेकार चॅलेंज मारून सोदता आयज जर तुवें हे खबरेश्वराक देवाक हात जो लायलो न्हू तुजे फुडल्या इलेक्शनाक कॅम्पेन करपाक रामा काणकोणकराक हांगा उबो आसतलो गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आणि सानिका नागवेकर. गोंय खड्डेमुक्त जावंक ना आनी ड्रग्स मुक्तय. तामिळनाडूच्या 30 वर्सां पिरायेच्या अरुण गणेशन नावाच्या तरणाट्याक 1.5 लाखांच्या गांजा सयत धरलो. मडगांव रेल्वे स्टेशन रोडार ताका धरलो. मडगांवच्या JMFCन ताका 5 दिसांची पोलीस कस्टडी दिल्या. पळयत रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आतां तुमी पळयतात की क्रिसमस जालो न्यू इयर जाले गांजा जो विकपाचे जो एक्यूज आसात हे चडशे गोंयांक आतां पावले कडेन आसा कित्याक गोंयांक सनमन चालू आसा त्याच बरोबर क्रिसमसूय जालो आनी न्यू इयर सेलेब्रेशन आसा हेच खातीर तामिळनाडू साकून एकटो जो फोटोग्राफर आसा पेशान हो फोटोग्राफर गांजा घेवन मडगांव पावलो आनी हेजें नांव आसा अरुण गणेशन म्हणून. हो 30 वर्सांचो भुरगो जेन्ना मडगांव रेल्वे स्टेशनार पावलो आनीक तो ओल्ड रेल्वे स्टेशन जें आसा हांगच्यान तो भायर सरतरेक तो गिरायकाक जेन्ना रावतालो त्या टायमार ताका खंय तरी मडगांव पुलिसेक एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की हो जो भुरगो आसा हो गांजा घेवन येता म्हणून आनीक ह्या भुरग्याक तेणी अरेस्ट केलो. ताका धरलो आनी धरून तेजे बॅगान तांकां जो 1.5 लाखाचो गांजा जो आसा हो ताच्या हाती मेळ्ळे कडेन आसा आनीक मडगांव पुलिसान राती रोखडोच ताका अरेस्टूय केलो आनी JMFC कोर्टान ताका 5 दिसांचो रिमांड दिल्ले कडेन आसा. आतां तुमी जाणा आसतले की गोंयांत कितलो गांजा जो आसा हो मेळ्ळा पूण हेंचे जे मेन डिलर आसात हे मेळना. ही बारीक जे आसात हे सगळे मेळटात पूण मेन डिलर मेळना. हांगा खंय तरी पुलिसेक मेन डिलर मेळपा जाय आनी मेन डिलर मेळ्ळे जाल्यारच हेंची पाळमुळो मेळटली ना जाल्यार कांयच मेळपाना. म्हणून सगळे लोक मागतात की ह्या गांजाचें जें कितें आसा हें बेगीच्या बेगीन सोंसमोग हेचो लावचो म्हणून. कित्याक तुमी जाणा आसतले हो जो फोटोग्राफर आसा हो कोलवा पणजे बिचार हांगा वचून फोटोग्राफी करतालो आनी ह्या हितूंतल्यान तो हें दितालो गांजा सप्लाय करतालो. आतां हेजी जें कितें हें आसा तें हो आनी खंयच्या क्रायमा आसा जाल्यार तामिळनाडू पुलिसांक तेंणी सद्याक मडगांवची पुलिसें कॉन्टेक्ट केले कडेन आसा आनी हांगा तेंची जी टीम आसा ही स्पेशल एक टीम आसा की ही गांजा बरो आसा तेच धरतात. ह्या टिमीन बरें काम केले कडेन आसा आनीक आमी मागतात की हेजे मुखार येणी अशेंच काम करचें आनी हे जे आमची गोंयची भुरग्याले या खंयच्याय ट्युरिस्टां जे जुवाचे खेळटात हेंचेर कडक कारवाय जावची म्हणून मागतात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. काल राती उसरा
एक ट्रक रस्त्यावयल्यान शिरोडा वजेच्या एका घरार लवणलो. खर देवतेचेर येवपी मोटरसायकलवाल्याक वाटोवपाच्या यत्नात ट्रक ड्रायव्हराचे नियंत्रण गेले. पळयात पुराय बातमी. संदीप नायकाच्या घरांत रावपी हो धपको दिवपी घडणुकेन जागो जालो. एक व्हड टिपर ट्रक तांच्या घरार पडलो. येता त्या वाहनाक बसपी धडक टाळपा खातीर ट्रक घुंवडायलो आनी ताका लागून हो अपघात जालो अशें सुत्रांनी सांगलां. घराचे व्हड प्रमाणात लुकसाण करपा वांगडाच पार्क केल्ली स्कूटरय मोडून पडली. सुदैवान हे घडणुकेन कसलीच दुखापत जाल्ल्याची माहिती मेळूंक ना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, सुभाशीश गोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयभर नातलांची परब व्हडा उमेदीन मनयली. कांय कडेन गोठे करून लोकांनी सृजनशीलताय दाखोवन दिली. पळयात पारोडेचे इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्चीचे क्रीब फेस्टिवल. सगळें खुशालकाय जेजून सगळें खुशाल केली. मोगाचे शांतीचें जिवीत दिलें आनी आयज खरेंच म्हणल्यार आखो संवसार खुशाल. किंवा हिंदू मुस्लीम खंयच्या धर्माचे जेजू म्हणल्यार खुशालकाय. ह्या वर्साक आमी येवजिले आमचे फादर पिटर पातकुरा बराबर फादर जुया आंतोनी आनी आमचे फिरगोसकार आनी जायते जाण येवंक नात. आमी ह्या वर्सा चिंतले क्रिसमस सिटी कशी करूया म्हणून. क्रिसमस सिटी आनी देदेंब्राचे 24 वेळ पाप साहेबान रोमा शारांत दार उगडले आनी बोरवाशाचे दार हे उत्सवीक वर्साक तेच भाशेन आमी गोठ्याचे त्या दिसाक बोरवाशाचे दार उगडून आमी मागीर भितर आयिल्ले. जेजूचो जल्म जावन आसा खुशालकायेची खबर आनी हीच खुशालकाय आमी अणभवता हे गोठ्यान येतकूच. खरें म्हणल्यार आमचो पादविकार म्हणटालो ते भाशेन हें करूंक जाय तो तेंप लागलो आनी आपशींच जावंक ना. जायते जाण फुडें सरले, जावं गांवची भाव भयणां, जावं तरणाटे, जावं भुरगीं, जावं सगळीं एके भाशेन बाराबर वावुरलीं हें सगळें करूंक. आनी हीच खुशालकाय आमी परगोटीत वेता. येयली याद बी बरी येयल्या सामकी आनी व्हेरी नायस. ट्रेन जर्नी अशी केल्या भुरग्यांक बरें आहा सगळें. नायस, एन्जॉयबल, व्हेरी नायस. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. UCT करंड 9A सायड इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे फायनलीत पॅरिश यूथ नुवेन जैत मेळयले. पळयात तळावलेची रंगतदार फुटबॉल मॅच. सरकारी प्रायमरी स्कूल ग्राउंडार जाल्ल्या युनायटेड क्लब ऑफ तळावलेचे UCT करंड 9A सायड इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे फायनलींत पॅरिश यूथ नुवेन वस्तादपण मेळयले. पॅरिश यूथ नुवेन गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबाक एकोड्या गोलान हारयलो.
गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. गोंयांत सोमारा सुकें हवामान अणभवपाक मेळटलें. दीसभर नितळ मळब दिसूं येता, पूण सांजेच्या वेळार उथळ ते मध्यम धुकें निर्माण जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान पयसुल्लें दिसपाचें प्रमाण उणें जावं येता. चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावपाचो अदमास आसा, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान सुमार 23 डिग्री सेल्सियस आसतलें, जाका लागून उश्ण पूण सुखद दीस निश्चित जातलो. राज्याक हवामानाची कसली शिटकावणी दिवंक ना. नितळ मळब तशेंच धुकें आशिल्ल्यान सौम्य सुकें वातावरण निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. खास करून रस्त्यांचेर प्रवास करतना धुक्याच्या सांज वेळार दिसपाचें प्रमाण उणें जाल्ल्यान रहिवाशांनी आनी भोंवडेकारांक सादूर रावपाचो सल्लो दिला. हो दीस सोबीत उरतलो. हवामानान कसलीच म्हत्वाची गडबड जावपाची शक्यताय ना. सोमारा सुकें हवामान कायम उरतलें. धुकें पडटलें. हवामानाची शिटकावणी ना. सोमारचें तापमान 34 डिग्री ते 23 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. आमच्या पळोवप्यांक नातलांची हुनहुनीत परबी मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.